देव आपल्या पवित्र मंदिरांत आसता. एक सुरा तो आपणागेर बिराड दिता. तोच आपले पोरजेचे बोड आनी सकत बाबाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीक आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बाबाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आयज साद्या काळाचो 17वो आयतार आनी आयचो विशय आसा सर्गेचे राज शेतांत लिपयलेल्या एका थेव्या परी. थेवो तो आमी तो जोडूंक वावरूंक जाय. व्हडलो आमकां थेवो म्हळ्यार आमची शापाय शामाय. आयज 26 तारीख जुलयाची सांज जोकी सांज आना हांचो आमी उडास करता. शापाय शामाचो दीस आमी मनयता, ग्रँड पेरंट्स डे. तर आमच्या शापाय शामाय खातीर आमी मागुया. फुडें मरून गेल्यान ताका सर्गीचें सूख मागुया. जिवी आसा ताका बरी भलायकी खुशालकाय मागुया. तशें ह्या मिसान आमी मागता आयज वाडदीस पाळटा मेलिफाडायस आनी दोगा भुरगीं आमच्या पवित्र सभेन आर्यांच्या पवित्र सभेन भितर शिरता. तांच्या कुटुंबा खातीर आमी मागता. सर्गीचे राज आमी सोदूंक वावरूंक ना, आपणाक वावरूंक ना, चुकल्या आमी. देवा थंय एकामेका थंय भक्षणे मागुया. जूय तुजो थेवो आसा थंय तुजें काळीज आसतलें. सोम्या जेजू, म्हजें काळीज संवसारी वस्तूचेर हांवें दवरलां. म्हज्या काळजांत सर्गीच्या वस्तूचो मोग हांवें घालूंक ना. म्हाका भोगोस. सोम्या काकुटको. सोम्या काकुटको. पयले सर्गीचे राज सोदात आनी हें सगळें तुमकां देव दितलो. क्रिस्ता जेजू, म्हजे दोळे सर्गीच्या वस्तूंचेर हांवें लावंक नात. संवसारी वस्तू पळयल्यात, ताची आशा केल्या, त्यो चड मोलाच्यो म्हूण समजून पातकान पडला. म्हाका भोगोस. क्रिस्ता काकुटको. क्रिस्ता काकुटको. जितलो तूं ल्हान तितलो तूं सर्गीच्या राजांत व्हड. सोम्या जेजू, म्हज्या जिवितांत हांवें ल्हानवी काय आपणावंक ना. गोरवान आनी व्हडपणान भोंवला. म्हाका भोगोस. सोम्या काकुटको. सोम्या काकुटको. सर पदवेदार देव आमची काकूट करून आमची पातकां भोगसून आमकां सास्ताच्या जिविताक पावो. आमेन. देवाक देव वासुया. देव आमकां बक्षिता. आनी देवान आमकां शापाय शामाय दिल्यात. ताच्या देण्या खातीर देव वासुया. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सर पदवेदार देवा बाबा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिवसता. तुज्या वैभवा पासत आमी तुका वखणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाचे एकल्याच सुता, सोम्या देवा, देवाची शेळी, तूं संवसाराचे पाप काडटाय. आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं इश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थया. तुजेय देसा आमी सांत गाव. देवा, तुजेर पातयेतोल्यांक तूं सांबाळटाय. तुजे वेळे कितलेच पवित्र न्हय, कित्याकूच मोल ना. ओदीक ओदीक तुजी काकूट आमकां दाखय. नातास्तावन आमचे काळीज सदांकाळ तोखतल्या देण्याचेर दवरच्या. सोरतल्या वस्तूचो ह्या जिवितांत फावो तो उपयोग करून तूंच आमकां वाट दाखय. आनी तेच वाटेन आमकां चलून व्हर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे समेत पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. राजांच्या पयल्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी गिबियोन दोंगरार सर्वेस्पर सालेमाक रातचो सपनांत दिश्टी पडलो. आनी देवान म्हळें, म्हजे कडचें तुका कितें जाय तें सांग.
आनी सालमोन म्हणे सर्वेस्परा म्हज्या देवा दावीद म्हज्या बापाचे सुवातेर तुज्या सेवकाक तुवें म्हाका राजा केलें पूण हांव आजून एक भुरगो आनी म्हजें जिवीत कशें चलोवचें तेंच हांव नकळो तुवें वेंचून काडलेले पोरजे फडे मदें तुजो सेवक जियेता मेजूक लेखूक जायना तितली व्हड ही पोर जा वायट बरें तें विवेकान ओळखून पोरजेची नीत करूं तुज्या सेवकाक जागृत गिन्यानाचो कर नाजाल्यार येदे व्हडले तुज्या पोरजेक कोण चलयतलो सालेमोवान असले मागणे केले म्हूण सर्वेस्पराक चड मानले आनी देखूनच सर्वेस्परान म्हळें तुवें इतलेंच मागलें आनी न्हय तुका लामाक ना म्हूण गिरेस्तकाय ना म्हूण तुज्या दुस्मनाचो प्राण पूण तुका एक जागृत गिन्यान मागलें देखून तुवें मागलां तितलेंय हांव तुका दिलें आजून कोणाक दिवंक ना आनी ह्या फुडें कोणाक मेळचें ना तसलें जागृत आनी हुशार मन हांव तुका दिता त्या भायर तुवें मागूंक नाय तेंय बी दितलो म्हणजे खंयच्याच राजाक ह्या आदी मेळूंक ना तितली गिरेस्तकाय आनी मोहिमा हांव तुका दितलो देवाचें उतर हे देवाचें उतराक आमचो जबाब तुजे समर्थीचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग करता म्हणे तुजे समर्थीचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग करता तुजें उतर पाडचें म्हळ्यार म्हजो दायजाचो वांटो अशें हांवें म्हळें सर्वेस्परा संवसारांतल्या रुपया भांगारा परस म्हाका अदीक उंच मोलाची तुवेंच शिकयल्ली समर्थ जबाब तुजे समर्थीचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग करता पूण तुज्या चाकराक भासायलाय त्या प्रमाणे तुज्या मोगान म्हाका बुजोय आनी धीर दी खनवडायेन म्हाका वागोय आनी म्हजो जीव वाचतलो कित्याक तुजे समर्थीचेर आसा म्हजो संतोश जबाब तुजे समर्थीचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग करता कित्याक ओपूट निर्भीड भांगारा परस तुज्या आज्ञाचो हांव चड मोग करता होय तुज्या कायद्या प्रमाणे हांव चलतां सगळे तरेचे फटकिरे चालीचो म्हाका कांतडो येता जबाब तुजे समर्थीचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग करता खरेंच विचित्र तुवें घाल्ले कायदे देखून हांव ते मानून घेता उगडापे जावन तुजें उतर उजवाड घालता आनी साद्या काळजाच्या मनशाक समजणी मेळटा जबाब तुजे समर्थीचो सर्वेस्परा हांव कितलो मोग करता बागेवन पावलो रोमकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप बाबा बडीनो जी कोण ताचो मोग करतात आनी ज्या कोणाक ताणें आपले येवजणे प्रमाणे आपयल्यान तांचे बरोबर सगळ्या वस्तूंनी देव तांच्या बऱ्याक वावरता हें आमी जाणा कित्याक ज्या कोणाक देवान आदी फुडेंच ओळखून काडल्यान तांणी आपल्या पुताचो उपकार घेवंक आनी असो तो सपात भावा भयणी मदलो मालगडो जावं ताका ताणें आदींच विसल्यात ज्या कोणाक ताणें आदी फुडें विसल्यान तांकां ताणें आपणें केला आपयल्यान तांकां ताणें प्रमाणीकूय केल्या आनी प्रमाणीक केल्यान तांकां ताणें तशीच मोहिमेवंत केलें देवाचें उतर देवाचें व्हड सर्वेस्परा Jesu सर्वेस्परा Jesu सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं तुमचे सभे आसूं मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या जेजून आपल्या सिसांत म्हळें स्वर्गेचे राज शेतांत लिपयलेल्या एका थेव्या परे कोण एकल्या मनशाक तो मेळटा तो मनीस नव्यान तो लिपोवन दवरता आनी ते विशीं खुशाल जावन वेता आनी आपणा कडेन आसा तितलें विकता आनी तें शेत आपूण विकतें घेता तेच भाशेन स्वर्गेचे राज नाजूक मोतयां सोदूंक भोंवतल्या एका वेपाऱ्या सारकें एक उंच मोलाचें मोती ताका मेळटोच
तो वेता आनी आपणा कडेन आसा तितलेंय विकता आनी ते मोती आपूण विकते घेता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. बाबणीनो, खंयची बरी वस्त, मोलाची वस्त आमी ती बरे भाशेन सांबाळटात. आमचे भांगार बीन आमी बँकान दवरतात, लॉकरान दवरतात, कोणाच्या हाताक पडूंक दिना. खंयची बरी वस्त ती आमकां जाय, बरें तें आमी विचता, वायट तें आमकां नाका. सुर्गीचें राज एक मोलाची वस्त, हें जेजू आमकां दाखोवंक आयला. आनी आमी तें सोदूंक जाय, मेळूंक जाय, आमचें आमी करूंक जाय. आयज शापाय शामाचो दीस आमी मनयता. शापाय शामा ही मोलाची मनशां. तांच्या वरवीं आमकां आवय बापाय मेळ्ळी आनी आवय बापाय वरवीं आमी जल्ले. फुडें ती आयज म्हातारे जाल्यात, ज्यो की आना जेजूची शापाय शामाय. ताचो आमी आयच्या दिसा जरी आयतार पडटा, आमी आमच्या शापाय शामाचो उद्दास करता. ती एक रेस्काय आनी आमकां जाय तें करून दवरता. पयलीं सुवातेर आमचे आवय बापूय आमकां दितात, ताच्या वरवीं आमी आयकतात. तर सुर्गीचें राज अदीक मोलाचें. तांच्या वरवीं आमकां आमी शिकल्या, भावार्थूय आमकां तांच्या वरवीं मेळ्ळा. देवाक देन वाचुया आनी आमचोय तेवो सुर्गीचो राज आमी आमचो करुया. जाता तितलें प्रयत्न करुया जोडूंक तें आपणावंक सुर्गीचें राज जेजून आमकां दाखयला. आमचो भावार्थ उचारया, उबे रावया. सोत म्हणटा देवा, सोत मोतपेदार बाबा, स्वर्गान आनी तुमीच्या रुजनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या सुताक आमच्या सुम्या. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गुरीस समावलो, आंकवार बरें तायन जल्मलो, पोस प्रताकाल ताणें खूस सुसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिलो. तो मेल्ल्या मदें निवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोत मोतपेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. तोय तांची वेन मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोत म्हणटा पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकता, पातकांचे बोगसणे, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. थोडी मागणी आमी घालुया. दिसांतले पवित्र सभे खातीर आमी मागुया. जेजूचो वावरी पवित्र सभा व्हरता, बापसाहेब, बिस्पसाहेब, पाद्री, मतवाशी आनी हेंच सुर्गीचें राज हो थेवो मनीसपणाक उक्तो करूंक वावर पवित्र सभेचो. तर पवित्र सभेन जेजूच्या पावलांनी चलूंक फुडाऱ्यांनी आमी मागुया. तशेंच दर एका देशाच्या फुडाऱ्या खातीर मागुया. पुर्जेची सेवा करतना पुर्जे खातीर पुर्जेची उदरगत करूं. ह्या दिसांनी त्या संवसाराक हें वायट पसरलां, ही पिडा आकांत आयला, भिरांत आयला. जायते दोतोर जावं सायंटिस्ट वावुरताय वखद सोदून काडूंक, ही पिडा पयस करूंक. तो सगळ्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी ते यशस्वी जावंक आनी पुर्जेक बऱ्या रस्त्यार घालूंक आमी मागुया. तुजे खातीर माग. तुज्या मनान तुज्या काळजान कितें आसा माग. शापाय शामाय तुजी जिवी आसा जाल्यार तांकां बरी भलायकी माग. मरून गेल्यान तांकां सुर्गीचें सूख माग. बापाय आमची मागणी आहे क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्परा श्रेश्ठेच्या रस्त्यार आमी तुका देन वाचता. तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तवूड आमी तुका भेटयता. तुवें दिल्यान मनशाच्या वावरान केलो, आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासणाच्या सासणाक देवाचो पूत मनशा सैमाचो भागीदार जावन पावलो. तशेंच उदकान ताका सोऱ्याचे कोणे वरवीं ताच्या देव सैमान वांटो घेवंक पावलो.
सर्वेस्परा श्रेष्ठीच्या रोसर आमी तुका दिन वाचता तुज्या उदारपणान तुवें दिलाय तो दाखाचो सर आमी तुका भेटयता दाखवालीन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो स्वस्ताच्या सर्वेस्परा देवाला आन्वीक मनान आनी पातकाची दूख धरून तुका बलिदान भेटयता ते तुका मानता तसलें जा म्हज्या कटेपणांतलो म्हाका धूव काड सर्वेस्परा म्हज्या वायटांतलो म्हाका नितळ म्हज्या भाव भयणीनो हें आमचें बलिदान सोद पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागत हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेके पवित्र सभेच्या नवाक सर्वेस्पर सर्वेस्परा तुज्या उदारपणान आमकां दिलाय ती देणी आमी तुका वखता ती तूं दोयेन मानून घे ह्या बलिदाना वरवीं आमकां ह्या संवसारान पवित्र कर आनी सासणाच्या सुखाक पावय हें आमी मागता आमच्या सम्या जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं तुमचे सभे आसूं आमची काळजां वारुया आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बाबा सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सोर खडी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजे सगळे आमी जियेता भोंवता आनी आसा आनी ह्या संवसारान आसतना न्हूच तुजो मोग आमी भोगता बगो सासणाच्या जिविताची मेळटा आमकां खात्री तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवन केलोय ताच्या पुनर्जिवनपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला देखून सासणाक आमकां मेळटलो तो पास्कांचो गूट बगूंक आमी बोरवाशान रावता ह्या पासत आतां देवदूतां बरोबर आनी तुज्या अजापाचे पदवेची दिनवाशी खळजान आमी स्तुती गायता पवित्र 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 दोलबरांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान उत्सर्गीन तुका जय जय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय उत्सर्गीन तुका जय जय बाबा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशे कश्ट मरण सोसूंक विचारी जेजून उडो घेतलो बाबा तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तीच परी जेवण जातूच जेजून कास घेतली बाबा तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणे तुमी सोमेस घेयात आनी आतले पियेयात ही म्हज्या रोगताची कास नव्या आनी सासणीक खोराराचे रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वारोतले हे म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गूट सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समृपता तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगडटा तुज्या येण्याक आमी ओतरेकता बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी सडवण्याची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमां समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पर आख्खी पृथ्वीचेर विस्तारलेले
तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक, फिलिप नरी आमच्या बेसम साहेबाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यांत ते आमच्या घोटच्यांची, आमच्या भाव भयणीची, कितें भाशेन आमचे शापाय शामाय मरून गेल्यात, आयज नात, आमच्या पुर्वजांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पडझडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे मायेक सांत जुजे तिच्या पोती सांगाती, बागेवन दोन बता सांत फ्रांसीस शावेर, सांत जुजे वाज आनी सोरकडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. आमच्या सोडमुडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थना दीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तायणेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासून वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सबस्काय आमकां दी, सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी, पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुताक म्हणें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं. तुमचे सगळे एकेमेकाक माई मोगान शांती दी. शांती. पीस बी टू यू. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड रगत हांव शेवूंक वेता. ती म्हजेर जोडटी आनी कास ताडिना जावं, पूण तुजे काकुती म्हज्या आत्म्याक तशेंच कुडीक वखद आनी भलायकी दिवं. जायती म्हज्या भावा भयणांक ह्या दिसांनी मिसांत माटोगूंक मेळूना, तांचे काळजांत ये. तांकांय पेकोवणी हाड, तांकांय बुजवण दी, तांकांय शांती दी. वस्तो जेजू आमची गिरेस्तकाय, आमचो देव, ताच्या जेवणाक आयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळ.
सर्वेस्पराचो आशिर्वाद ताणी घेतलो आनी देवा तांच्या सोडवंडाराची दया तांकां मेळ्ळी. प्रार्थया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, पवित्र स्नानांत नवो जोम घेवन आमी मनशां तुजीं भुरगीं जावच्या, तुजो सासणीक पूत दाविदाचे कुडीन मनीस जावचो म्हूण व्हडा मोगान तुवें येवजिलें आनी त्याच तुज्या पुताच्या मासा रोगतान ह्या तुज्या भुरग्यांच्या जेवणाक आमकां आतां दादोशी केली. ह्या जेवणा वरवीं आनी सांत जोकीचे आनी सांत आनाचे विणवणेन आमचें जिवीत दिसान दीस सोदीक तुज्या आपणायलेल्या भुरग्यांचें जिवीत जावं दी. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. सर्वपरवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.